प्रेस कॉन्फरन्सच्या निमतान आमचे मध्ये उपस्थित असतात आमचे सगळे प्रेस मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडियाचे सगळे आमचे रिपोर्टर तुमकां सगळ्यांक हांव ह्या आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक येवकार दिता। तुमकां खबर आसतली आमची एक इनिशिएटिव्ह वोकल फॉर लोकल ह्या इनिशिएटिव्हाच्या अंडर आमी जे आमचे जे पळय लोकल कल्टिवेटर्स आसा लोकल फार्मर्स जे पळय कितें ग्रो करता तांकां मार्केट तयार करून दिवप आनी त्यांच्या म्हालाक बरो प्रायस मेळप ही आमचो एक उद्दिश्ट आसा। आनी ही जी पळय आमी इनिशिएटिव्ह घेतली स्पेशली कल्टिवेशन ऑफ फ्लावर्स आनी मॅरीगोल्ड तुमकां खबर आसतली आमी दसऱ्याच्या सिजनांतल्यान आमचे जे पळय मॅरीगोल्डाचे फ्लावर्स आसा ते आमच्या मार्केटांत येता आनीक फाटल्या थोड्या वर्सांनी भितर आमी मोठ्या प्रमाणात हे मॅरीगोल्डाचें कल्टिवेशन आसा ते आमी तेजो इनिशिएटिव्ह आमी गोंया भितर स्टार्ट केला। आमी सुरवात करता आसतना सादारण 15 हेक्टर कल्टिवेशनांतल्यान आमी स्टार्ट केल्लो आनी स्लो हे कल्टिवेशन वाडोवन आयज आमचे कडेन सादारण 28 हेक्टर एरिया अंडर मॅरीगोल्ड कल्टिवेशन आयले कडेन आसा। 28 हेक्टर एरिया भितर गोंया भितर सद्याक मॅरीगोल्ड कल्टिवेशन जाता। आता प्रामुख्यान जर पळयलें जाल्यार गोंयांत आमी 2 व्हरायटीच्यो कल्टिवेशन आमी करतात। एक म्हणल्यार ऑरेंज आनी येलो। ऑरेंज आनी येलो ह्या व्हरायटीचे हेतू भितर येलो भितर एक कोलकाता येलो म्हण आसा आनी टेनिस बॉल्स ह्यो 2 व्हरायटी आमी येलो मॅरीगोल्ड जे आसा तेजे अंडर घेतात आनी ऑरेंजा भितर एक पितांबरी म्हण आसा कोलकाता ऑरेंज म्हण आसा आनी अष्टगंधा। सो असल्यो व्हरायटी ज्यो सामक्यो बऱ्यो परफॉर्म करता गोंया भितर आनीक परफॉर्मन्स न्ही जर आमी क्वॉलिटी जर पळयली जाल्यार जी पळय भायल्या राज्यांतल्यान जे पळय आमकां म्हाल येता सो सादारणसो त्याच क्वॉलिटीचो म्हाल आमचे कडेन येता म्हणजे आमची गोंयची कंडिशनांत ग्रो जाता। आता हे प्रमोट करता आसतना आमचो एक मेन उद्देश म्हळ्यार कसो आसा की आमच्या गोंयकाराचे पयशे जे आसा ते गोंया भितरच रोटेट जावचे। गोंयकारांनी गोंयकाराचोच म्हाल घेवचो जेणे करून आमचे जे पळय पयशे आसा ते गोंया भितरच गोंयच्या लोकां भितर आनी गोंयच्या शेतकारां भितर रोटेट जातले। आता मॅरीगोल्ड कल्टिवेशना खातीर तुमकां खबर आसतलें की आमी स्वयंपूर्ण गोंय हो एक इनिशिएटिव्ह घेतले कडेन आसा आनी खुबशे शेतकार आमचे स्वयंपूर्ण जावचे होय बी तेतूंतलो एक उद्दिश्ट आसा। आता सबसिडीचो पार्ट जर आमी धरलो जाल्यार आमी स्टेट गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा स्टेट सेक्टर जी पळय स्कीम आसा त्या स्किमीच्या अंडर आमी सादारण 55,000 रुपया पर हेक्टर आमी सबसिडी दिता आनी स्टेट स्किमीच्या बरोबरच आमचे कडेन सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा आनी ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या स्किमींतल्यान आमी सादारण 20,000 रुपया पर हेक्टर शेतकारांक दिता। म्हणजे टोटल जर दोन्ही सबसिडी जर कंबायन केल्यो जाल्यार सादारण 75,000 रुपया शेतकाराक सबसिडीच्या रुपान मेळटा फॉर कल्टिवेशन ऑफ दीस मॅरीगोल्ड। फाटल्या एक 4-5 वर्सांचो जर आमी नियाळ जर घेतलो जाल्यार हो जो पळय ट्रेंड आसा हो इन्क्रिजींग म्हळ्यार लोक नवे भुरगे नवे तरणाटे ह्या वेवसाया भितर उतरता आनी वेवसाया भितर येता। आनीक म्हाका दिसता की खुबश्या तरणाट्यांक आमी विचारलें तेन्ना तेंची म्हणणी आसा की दीस इज अ नोबल हे म्हणून वेवसाय आनीक खुबशे नवे शेतकारी बी ह्या वेवसायान भितर उतरपाक शकता। आता आमचे कडेन सादारण जे पळय आमचे कल्टिवेटर आसा ते कल्टिवेटरांचे लिस्ट जे आसा म्हणजे आमच्या गोंया कडेन जितले शेतकार आसा ते शेतकारांचे जर आमी यील्ड लिस्ट जर जे आसा ते आमी आमच्या डिपार्टमेंटाची वेबसायट www.agri.goa.gov.in ह्या सायटीचेर आमी सगळे शेतकारांचे लिस्ट आमी घातले कडेन आसा जेणे करून सपोज एखाद्या गोंयकाराक जर मॅरीगोल्ड तेच्या लागींच्या शेतकारा कडेन जर घेवपा जाय जाल्यार त्या शेतकाराचें नांव तेजो एड्रेस आनी ज्या शेतकारा कडेन फोन नंबर आसा थोडे जाणटी शेतकार आसा थोडे भायले शेतकार आसा तेंचे कडेन फोन ना पूण जेंचे कडेन फोन नंबर आसा तेंचे फोन नंबरूय बी आमी वेबसायटीचेर घातले कडेन आसा। कितले प्रोडक्शन जाता साधारण 280 मेट्रिक टन प्रोडक्शन आमी एक्सपेक्ट करता आनी हे प्रोडक्शन जे आसा ते स्कॅटर्ड आसतलें म्हळ्यार आतां फाल्यां दसऱ्याच्यान स्टार्ट जातलें आनी अप टू दिवाळी म्हणल्यार हे प्रोडक्शन कंटिन्युअस आसतलें।
ह्या क्रॉपा बद्दल थोडक्यात सांगपाचें म्हणल्यार हो क्रॉप जो आसा ह्या क्रॉपाची सीडलींग आमी भायल्या राज्यांतल्यान आमी हाडून गोंयच्या शेतकारांक दिले कडेन आसा आनी ही सीडलींग जी आसा ती लावपाच्या टायमार जमनीक जेन्ना आमी लायता ती सादारण 20 दिसांची ओल्ड आसता सीडलींग एकदां लावन जातकीर सादारण 65 डेजांनी 65 दिसांनी हो क्रॉप तयार जाता आनी अप टू 90 डेज म्हणल्यार हो क्रॉप ही झाडां जिवंत आसता आनी 90 दीस म्हणल्यार तेंचे कडल्यान त्या झाडांतल्यान आमकां प्रोडक्शन मेळटा म्हणल्यार कशें आसा ही जी पळय आयज जी पळय दसऱ्याक जी पळय प्रोडक्शनाक गेल्या ही झाडां सादारण दिवाळे पर्यंत दिवाळे नंतर तुगेले लक्ष्मी पुजन भाऊबीज पाडवो पर्यंत ह्या झाडांतल्यान आमकां यील्ड मेळटलें आनी सादारण आमी एक्सपेक्ट करता सादारण 280 मेट्रीक टन जे पळय मॅरीगोल्ड आसा ते आमची गोंयकारांची म्हणून गोंयांक अवेलेबल आसतले. कितले शेतकार नवीन एड जाले नवीन सादारण एक 200 सुमार शेतकार ऍड जाले अंदू वर्सा. साधारण 380 सुमार शेतकार आसा टोटल. 50% म्हणजे बारीक ऍड जाल्या. खुबश्या लोकांनी ऑन ट्रायल बेसीस घेतले कडेन आसा. थोड्यांनी एक 200 रोपे 200-300 रोपे असे लायल्या ट्रायल बेसीस सो दॅट फुडल्या वर्सा ते मोठ्या प्रमाणात करतले. भायल्यान कितले हाडचे पडटा भायल्या स्टेटींतल्यान कितलो हाडचो पडटा? भायल्या स्टेटींतल्यान आमी गेल्या त्या वर्साचो हे घेतला तेन्ना एक सादारण 200-250 म्हणजे कंटिन्युअस येना ती म्हणल्यार दसऱ्याक जी सगळी दिसता ती चडशे भायले आसतली. ती ना दसऱ्याक आमची अवेलेबल आसा गोंयची तयार जाता सध्या गोंयची शेतकाराची पण ती गोंयची जी पळय तयार जाता ती तुमकां रस्त्यार दिसना चडशी. ना पूण आतां दसऱ्याक अवेलेबल आसा म्हणटा ना दसऱ्याक आमचे आसा लोकल फार्मरांनी कल्टिवेशन केल्ले अवेलेबल आसा आनी जेचे कडेन अवेलेबल आसा तेंचे आमी नांवां आनी तेंचे फोन नंबर आमच्या सायटीचेर घातले. पूण तुमी लेट सांगले की दसरो फाल्यां आनी तुमी आज अनाउन्स करता 1-2 दीस तरी टायम मेळपाक जाय जनरल पब्लिकान. तुमी वेबसायटीर आयज घातला सो ते 2 दीस पयलीं घातलेले लोकांक टायम ना आमी पयलीं इनिशियली डिसायड केल्लें की बेगीन दिवचें म्हणून पूण खुबश्या शेतकारांक आमी जेन्ना कॉन्टेक्ट केले ते म्हणपाक की तुमकां आमचे मातसो क्रॉप अंदू लेट आसा म्हणून. लेट म्हळ्यार कितें जालें अंदू पावस मातसो बेगीन स्टार्ट जालो. एक्चुअली कशें आसा लँड प्रिपरेशन जे आसा तें सादारण 7 तारखे नंतर जेन्ना आमचो आमी मिर्ग म्हणटा मिर्गा सावन स्टार्ट जातालो पूण अंदू पावस जो आसा तो 21 तारखेक स्टार्ट जालो आनी लोकांक तें लँड प्रिपरेशनाक मातसो टायम मेळना सफिशियंट टायम मेळना. ह्या पावसाचो कितें परिणाम जाता? ह्या पावसाचो बाकी हेजे मॅरीगोल्ड